मैं पूरी पूरे गोवा की जनता के यो मजदूर आओ ना। बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ कि का वर्डिक्ट आ रहा है कि पूरी मेजोरिटी हमें मिल रही है, फिर भी इंडिपेंडेंट और बाकी जो रीजनल पार्टी हमारे साथ में आना आना चाहते हैं, उनको मैं लेके लोग हम थामा। सरकार बना रहे हैं। मैं माननीय मोदी जी के डबल इंजन के सरकार के वास्ते हमने जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की है, उससे हमें बहुत फायदा मिला। Professor, professor, professor sir, CM sir, आमकां लोकलाक दिया। दितलो दितलो, सोड पण दितलो दितलो। स्टेट पार्टी या सेंट्रल पार्टी नहीं, लेकिन मैं इतना विश्वास व्यक्त करता हूं कि निश्चित रूप से पार्टी ने मेरे ऊपर भरोसा किया कैंपेन लीड करने के लिए, तो डेफिनेटली पार्टी को बहुमत मिला, ये मेरे लिए बहुत हुआ। तुमची लीड कित्याक घेवली? माझ्या जिखपाचो श्रेय हांव सगळो माझ्या कार्यकर्त्यांक दिता। हांव एकूय दीस फिल्डार नासतना कंटिन्युअसली माझे कार्यकर्ते फिल्डार रावले आणि तेंच्यांनी म्हाका जिखून हाडलो। हांव एक्सपेक्ट करतालो ताच्या पेक्षा कितल्याशाच पटीन म्हाका कमी लीड मेळ्ळी, पण एनी हांव ती कमी कित्याक मेळ्ळी हेजेर हांव आत्तां उलयना, बट ताजें एनालिसीस केन्ना तरी करतलो। पण हांव साखळे मतदारसंघातल्या म्हज्या सगळ्या भाव भयणीचे हांव आभार व्यक्त करता, गोंयच्या तमाम जनतेचे हांव आभार व्यक्त करता। ज्या पद्दतीचे बहुमत भारतीय जनता पार्टी घेता, म्हाका दिसता आमकां 20 पेक्षाय चड सीट निश्चित मेळटले। बाकीचे रिजल्ट हांव घेत आसा आणि म्हाका खात्री आसा, शॉर्ट पडले सुद्धा जाल्यार उरलेले इंडिपेंडंट, एमजीपी सगळे आमच्या बरोबर। एमजीपी येतली तुमच्या कडेन? आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। मोदी सर, मोदी सर, भारतीय जनता पार्टी। सरकार हाडपा खातीर, गोंय स्वयंपूर्ण करपा खातीर आमी म्हणटा ते म्हणटा की स्वयंपूर्ण 2.0 सुरू जाल्लें आसा। डबल इंजिनचें सरकार, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी आमी घेतलेली मेहनत, राष्ट्रीय नेतृत्व हांच्यांनी आमकां केल्लो प्रचार आनी डबल इंजिनाच्या सरकारान केल्लें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट हे आमच्या फेवरात गेले। अजूनही हांव सांगता, 19 न्ही तर 22 जावं शकता। माननीय मोदी जी के डबल इंजन की सरकार की वजह से हमने जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की है, उससे हमें बहुत फायदा मिला। एक मिनिट, आराम से, आराम वो से। तो डिसीजन हम पार्टी हाईकमान लेगी, स्टेट पार्टी या सेंट्रल पार्टी लेगी, लेकिन मैं इतना विश्वास व्यक्त करता हूं कि निश्चित रूप से पार्टी ने मेरे ऊपर भरोसा किया कैंपेन लीड करने के लिए, तो डेफिनेटली पार्टी को बहुमत मिला, ये मेरे लिए बहुत हुआ। हमारे साथ 22 पार का नारा था, 19 22 पार का नारा था। हाँ बिल्कुल, 22 पार का नारा है, अभी भी नहीं हुआ है, 22 पार हो सकते हैं, चल रहा है और 3-4 सीट तो वैसे ही चल रहे हैं। हमारी सरकार बन रही है, मेजोरिटी इंडिपेंडेंट ले रहे हैं, ले रहे हैं। माझ्या जिखपाचो श्रेय हांव सगळो माझ्या कार्यकर्त्यांक दिता। हांव एकूय दीस फिल्डार नासतना कंटिन्युअसली माझे कार्यकर्ते फिल्डार रावले आनी तेंच्यांनी म्हाका जिखून हाडलो। हांव एक्सपेक्ट करतालो ताच्या पेक्षा कितल्याशाच पटीन म्हाका कमी लीड मेळ्ळी, पण एनी हांव कमी कित्याक मेळ्ळी हेजेर हांव आत्तां उलयना, बट ताजें एनालिसीस केन्ना तरी करतलो। पण हांव साखळे मतदारसंघातल्या म्हज्या सगळ्या भाव भयणीचे हांव आभार व्यक्त करता, गोंयच्या तमाम जनतेचे हांव आभार व्यक्त करता। ज्या पद्दतीचे बहुमत भारतीय जनता पार्टी घेता, म्हाका दिसता आमकां 20 पेक्षाय चड सीट निश्चित मेळटले। बाकीचे रिजल्ट हांव घेत आसा आनी म्हाका खात्री आसा, शॉर्ट पडले सुद्धा जाल्यार उरलेले इंडिपेंडंट, एमजीपी सगळे आमच्या बरोबर।